The Watershed Yatra program was organized by Department of Agriculture at Madke Panchayat Hall with Agriculture Minister Ravi Naik inaugurating the event. The inauguration was attended by Power Minister Sudhin Thavlikar, ZPs, Sarpanch, local officials and residents. The event included the felicitation of farmers and patadars, along with the cultural program celebrating the contribution of local farming community. म्हणून आपण त्याची शेता ही आम्ही रोखून जाय आणि शेतामध्ये काम करायला पडते आपलं आरोग्य वाढवलं पाहिजे. पहिले आमच्या भुरगेपणात आम्ही डायबिटीज केले पळेल ना, जोर पडताना पळेल ना, आमची किती म्हणतात का कितला उमारतो कितलं सुद्धा सुमा आता सगळं सगळं सगळा ही सगळं आमच्या घ्या शेता त्या ओगीचे सुद्धा मी शेत नाही ओगीचे नाशू लागले त्याका नाटक वगैरे आपल्याला सारे गेले ना एक लायला पण नाटक आणि कोण असले आणि त्याने त्यांना तो बोलत असले उत्तम म्हणून आम्ही तो स्वतः पेट होऊन ते ओगी सारखं त्याचे नाटक लागले. पण आम्ही नाटक ओगी होत्या तर जमिनीच लावायचं आमच्याकडे नाव तुम्ही अशी पण मेहनत आम्ही जमीन होऊया जाणतेल्याने ते आमच्या आज आपण गव्हर्नमेंटात तांदूळ न्यायचा आणि एक दिवस असं तो वया तांदूळ बंद आहे तर आमची हातले आमची जी शक्ती चालू आहे आमची जी किती संस्कृती हा की आम्ही चालू लोकवत आहे शतही रोखून जाय हा अजूनही म्हाका ते कॅनल वसा बरी की हा अजूनही शेता पळो तरी भुकलेतात पळो तरी वयता पिऊगे बरेच म्हणतात मराठ येताना वेगळे भारताने 58,000 जमीन केली कितल 50,000 जमीन मराठ येताना म्हणजे आता जी पिकावळ असलेली ती भाजी म्हणजे भाजी आमकां बाजारांतल्यान हाडचीच पडना. केन्ना भाजी लोकांनी बाजारांतली म्हणटा ती हाडूच नासली. तांबडी भाजी म्हणा, मुळो म्हणा, बाकीचे मिरचे, बाकीची सगळी जी भाजी आसलेली ती भाजी लोक ह्या टायमार रोयताले. पण आतांचो काळ कसो जाला, आतांचो काळान बांद आसा ते मोडले. आमचे जे बांद आसता तेका खावचे पडटा, आमी कोंकणीन म्हणटा तशें, आनी बांद फुट्टा आनी सगळें पाणी भितर येता आनी मागीर ह्यो गोश्टी जाता. म्हणजे पाणी खारें पाणी भरलेल्यान शेती रोवपाक मेळना. 2 पिकावळ शेताची जाताले ती शेताची पिकावळ जायना. तेच्या नंतर भाजी रोयताले लोक ती भाजी रोवपाक मेळना. हो मेन प्रश्न आसा आनी हो प्रश्न आमचो मिनिस्टर सॉल्व करतात. पण आयज एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसा म्हणून हांव मुद्दाम उलयता कित्याक हो बेगींतल्या बेगीन प्रॉब्लम आमचो सॉल्व जावंक जाय. कित्याक आमचो मिनिस्टर सदांच आमकां हेल्प करता हितून काय तो पावत ना आनी हें खबर आसा सगळ्यांक. आनी त्याच बरोबर एग्रीकल्चर मिनिस्टर सगळ्यांक पावता हेवूय खबर आसा. पूण त्या खातीर मेन मुद्दो हांव जाय ह्या प्रोजेक्टान हो सेंट्रल गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट आसा हो आमकां फायदो जातलो आतां. आणि ह्या स्किमीच्या अंडर आम्ही शेतकी खात्यान आमच्या माननीय आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टरच्या गायडन्साच्या अंडर आम्ही ओनू शेतकारां खातीर तरेतरेच्यो नवीन जातीच्यो आमी प्लांटिंग मटेरियल जी तुमकां जाय पडटा ह्या गांवांत ते आमी उपलब्ध करून दिले कडेन आसा. हेतून भितर प्रामुख्यान आसा आमी सुपारेच्यो माडयो आमी माडयांची सुपारेच्यो माडयो आमी लोकांक हांगा उपलब्ध करून दिली. आमी काजूची झाडां उपलब्ध करून दिली. आमी जायफळाची झाडां ह्या लोकांक हांगा गांवांत आमी उपलब्ध करून दिले कडेन आसा. त्याच बरोबर आमी पणसाची कलमां सादारण आमी 8 तरेची पणसाची कलमां आमी ह्या आमच्या गांवच्या लोकांक उपलब्ध करून दिले कडेन आसा. आनी ही कलमां सुधारीत जातीची आसा. म्हणल्यार सादारण 18 म्हयन्यांनी लागपा सारकी कलमां 18 म्हयन्यांनी ती फ्रुटींग ती बॅरिंगाक येवपाची त्यांची फुलावळ आनी फळावळ स्टार्ट जातली असली जातीची कलमां आमी ह्या गांवांच्या लोकांक आमी उपलब्ध करून दिले कडेन. पण फुडें उदकाची जगभर उदकाची शॉर्टेज जाता. आमी ताका लागून हे आसा पाणी आडवा पाणी जिरवा चालू आसा. आमची सुद्दां खाणेपाण सुद्दां चालू आसा आनी बाकीची आमची गांवांनी सुद्दां पाणी हाडयता उदक हाडयता आनी ते कुळागरां वापरता. कुळागरांनी वापरता आसतना बाकीची तेजे उदक आमी हाडटा आनी शेतकरी जे आसा कश्ट करपी लोक खुबशे आसात. आनी आमकां आसता आयज हांगसून नकळो की आयज वॉश येवपाक आशिल्लो आमी तेका एवॉर्ड मेळ्ळा.
पाटील म्हणटकीर आमकां एवॉर्ड मेळ्ळो आसा तो येवपा आशिल्लो पूण येवना तो येवपा आशिल्लो म्हणजे अशे जे बरे शेतकरी आहा ताका एवॉर्ड मेळ्ळो आसा म्हणजे आमी सगळ्यांनी पळोवपाक जाय फाल्यां अन्न ना जाल्यार पावस जाल्यार आमी कितें जातलें आमचें भुरग्यांनी विचार करपाक जाय आतां मातशें उदक ना जाल्यार एक बाटली व्हरता स्कुलाक उदक ना कितें करता तान लागता उदक ना अशें वेळार विचार करपाक जाय उदक हें म्हत्वाचें पावस हो म्हत्वाचो आनी पावस पडटा जाल्यार झाडां ही झाडां रोवपाची गरज आसा आनी तुमी जाणा आसतलें आमी शेतकी खात्या मार्फत आमी एकट्यान सुरू केल्ली ही सगळे कडेन झाडां दिवपाची आंब्याची माडाची कापडी सगळे तरेची झाडां दितात आनी आजुनूय दिता आमी ती आनी लोकांनी रोवची म्हणजे ताका लागून आयज आमी गोंयभर दिसता खुबशे माड आंबे बाकी झाडां सगळीं दिसता ताका लागून गोवा हें ग्रीन दिसता सगळे कडेन आनी आमी आयज शेतकऱ्यांक लागून आगरेच्या पॉलिसी हाडटा ऑलरेडी पॉलिसी केली आमी आगरेच्या शेतकऱ्यांक मदत करपाची आनी ती शेतां भितर सगळीं रोवपाक लागून पूण ती आमी सद्या मुख्यमंत्र्यांनी दिल्ली आसा अशें तेजी स्टडी करपाक आमी आगरेची पॉलिसी ही रोखडेच जातली म्हणजे जे आसा शेतां भाटां आसा कशी आमी प्रोटेक्ट करची पाणी अडवा पाणी जिरवा ही योजना जी महाराष्ट्रात आणि बाहेर राज्यांनी येतली ती मुख्यमंत्री रवी नाईक आसतना जाल्ली आणि आमची एक संस्था त्या संस्थेचो हांव मेंबर आसा ती निर्मल विश्व केडी सादले जो आर्किटेक्ट आसा तांच्या माध्यमांतल्यान सबंद अंत्रुज म्हालांत मोठ्या प्रमाणात जातले ताचें श्रेय बाब रवी नायकाक आसा आणि त्यानंतर जशी ती सबंद भारतात अशें आसा त्याचप्रमाणे आज माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी वॉटरशेड प्रोग्राम चालू केला खूप जाणांक कळना वॉटरशेड प्रोग्राम म्हणजे कितें हांगा वॉटरशेड प्रोग्राम तुमच्या फाटल्यान आसा सकयल एक मायन आसा चिऱ्यांची असं काय ना हातूंत उदक भरता आणि ते उदक कितलेशे दीस उरता त्या वेळार आमी पडिल्लें की एक आडो बांदुया आनी तेची हायट वाडोवया म्हणून नंबर 2 जो बायपास आसा आणि व्हडा झाड आसा व्हडा झाडा कडच्यान 50-60 मिटराचेर गेले बरें कोण आसा गुरुबाबाक खबर आहा आणि ते कोणार वचा आणि आता पळया अजून सुद्धा आसा दिस इज वॉट इज वॉटरशेड उदक साठोवन दवरप तुम्ही केन्ना कटमगाडी पावले जाल्यार म्हाका म्हज्या लक्षांत ना पावले आसतले सगळे लोक कटमगाडी पावले आसतले आनी कटमगाडीक सगळे वटेन आरो आसा आनी कटमगाडीचें लेवल आडे पेक्षा 50 सेंटीमीटर सकयल आसा आनी सबंद पावसांत कटमगाडी जबरदस्त उदक जाता आनी तें उदक तशेंच आसता दॅट इज कॉल्ड वॉटरशेड आमच्या पुर्वजांनी ह्यो गोष्टी शेती टिकोवपा खातीर आनी वॉटर रिसोर्स तयार करपा खातीर हें केल्लें काम बेगीन करा आमचे पुर्वज म्हणजे कालचे पयलींचे तुमचे मत न्हय 400 वर्सां पयलींच्यो गोश्टी ह्यो ह्या पुर्वजांनी ह्यो गोश्टी तयार केल्या दुधागाळीत आसूं गाळी म्हणून आमच्यो ज्यो गाळी म्हणून आसा किंवा आमची जी कुळागरां आसा त्या कुळागरांनी उसण म्हणून आमचें नांव आसा उसण म्हणजे एक बारीक तळी आणि ही तळी टीप करून दवरपाचें काम आमच्या पुर्वजांनी केलां प्रत्येक कडेन आतां जे तुमी पिक्चर पळयलें एक झरो येता आनी बरोबर डोंगराच्या कपाशींतल्यान तो झरो येता आनी तो तळये पडटा आनी ते तळये जे उदक साठटा ते 5 कुळागरांक वापरता हे धवळी भागात आसा आमच्या 200 भागात आसा तळोल्यार आसा गणपत नायकाच्या आगापूरा आसा आनी कुय्योळान दामोदर बाब आसा ते सगळ्या हातूंत ही झर आसा जशी आमची मारवाडा एंडा जी झर आसा
कांदेरे तशीच आसा थंय तेच तळे आनी थंय साठयल्ले तळे गांवां आमी यूज करतात आज आमकां पायपलायन आयल्या आनी आमच्या घरा पर्यंत उदक जाय त्या खातीर आमकां ते जे पयलींचे कितें आसा तें आमी विसर केल्या पूण आजचे क्लायमेटीक कंडिशन आमकां कितें सांगता क्लायमेटीक कंडिशन आमकां सांगता की भारतांतली जगांतली सगळी क्लायमेट चेंज जायत आसा तुमकां खबर आसा की पर्वत आसा ते पर्वताचेर बर्फ आसा आनी ते बर्फ विगळत आसा ते कित्याक लागून अंदू पावस जो पडला तो बिहायंड लिमीट पडलो कित्याक लागून 1 किंवा 2 सेंटीमीटर जेन्ना क्लायमेट चेंज जाता तेन्ना तो फरक आतां आमकां कळचो ना तो 50 वर्सांनी 60 वर्सांनी आमकां दिसपाक लागता